नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. अपघात जावपी ब्लॅक स्पॉट ना करपाच्या हेतान येरादारी खातें काम करता अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगलां. पुलीस कॉन्स्टेबल हो पुलीस सेवेंतलो मुळावो घटक. ताच्या प्रशिक्षणांतल्यान गोंयची न्याय वेवस्था आनीक घटमूट जातली असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. म्हादय लवादाक आतां मेळ्ळ्या 1 वर्साची मुजतवाड. हर घर तिरंगा मोहिमे खाला आयज मडगांवांत 2 कार्यावळी जाल्यो. फुडलो सप्तकभर कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आतां पुराय खबरो. गोंय हें आतां एक्सिडेंटल कॅपिटल जालां अशें आयकुपाक येता. गोंयांत रस्तो अपघातांचें प्रमाण वाडलां. ताका लागून ह्या प्रस्नाचेर उपाय काडपाच्या हेतान सरकारान पावलां मारपाक सुरवात केल्या अशी माहिती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी दिली. ते पर्वरी मंत्रालयांत रस्तो सुरक्षा समितीच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ही बसका दर 6 म्हयन्यांनी जाता. अपघात जावपी ब्लॅक स्पॉट ना करपाच्या हेतान येरादारी खातें काम करता. अशें 80% ब्लॅक स्पॉट सारके करपाक येरादारी खात्याक येस आयला. रस्त्याच्या अशा अपघाती सुवातींचेर काम करपा खातीर येरादारी खात्याक खासा निधी मेळ्ळा. ह्या निधींतल्यान अपघात जावपी रस्त्यांचेर तकटे लावप तशेंच राज्यभरांत AI बेस्ड ट्रॅफिक सिग्नल यंत्रणा उबारपा विशीं काम सुरू जालां अशी माहिती मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी दिली. हें काम 6 ते 8 म्हयन्यां भितर सुरू जातलें. हातूंतल्यान येरादारी कोंडीचो प्रस्न सुटावो जातलो अशें मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी म्हळां. रस्तो सुरक्षा सप्तका मजगतीं दोनूय जिल्लोधिकाऱ्यांनी रस्तो सुरक्षा सप्तकाची कार्यावळी आयोजीत करच्यो. हे शिवाय पंचायत नगरपालिकांनी लेगीत अश्यो कार्यावळी आयोजीत करचे अशें मॉविन गुदिन्हो हांणी म्हळां. पुलीस अकादमीत प्रशिक्षण घेतिल्ल्या गोंयच्या IRB पुलिसांच्या तुकडीची पासिंग आउट परेड आयज जाली. फाटल्या 10 म्हयन्यांत गोंयच्या 700 पुलिसांचें ह्या अकादमीत प्रशिक्षण जालां. हातूंत 569 दादले आनी 131 बायलां पुलिसांचो आस्पाव आसा. ह्या गोंय पुलिसेच्या पासिंग आउट परेडीच्या कार्यावळीक गोंयचे मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच आसामाचे मुखेलमंत्री हिमांता बिस्वा शर्मा, आसामाचे शार उदरगत खात्याचे मंत्री अतुल बोरा, आसामाचे वित्त मंत्री अजंता नेओग, आसामाचे पुलिसेचे DGP हरमीत सिंग, गोंय पुलिसेचे DGP आलोक कुमार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार मानेस्तांनी पुलीस परेडीचें निरीक्षण केलें. ह्या वर्सा मणिपूरच्या 2000 पुलिसांक लचित बरफुकन पुलीस अकादमीन प्रशिक्षण दिलां. जाल्यार मणिपूरच्या पुलिशे उपरांत आतां गोंयच्या 700 पुलिसांक प्रशिक्षण दिलां. देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्या पुलिसांक प्रशिक्षणा सयत आतां भूतान देशाच्या सरकारान लेगीत आसामाच्या ह्या पुलीस अकादमीन भूतानच्या पुलिसांक प्रशिक्षण दिवची अशी मागणी केल्या अशी माहिती आसाम पुलिसेचे DGP हरमीत सिंग हांणी दिली. गोंय राज्य आनी आसाम राज्य भौगोलीक रित्या पयस आसा. गोंय सरकारान आसामाच्या पुलीस अकादमीत गोंय पुलिशेक प्रशिक्षण दिवपाक धाडिल्ल्यान आसामाचे मुखेलमंत्री हिमांता बिस्वा शर्मा हांणी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे उपकार मानल्यात. गोंय राज्या सयत देशाच्या सेवेत ह्या पुलिसेन सदांच तप्त रावचें अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार नव्या प्रशिक्षीत जाल्ल्या पुलिसांक केलें. गोवा पुलिस का कैडेटों को ट्रेनिंग करने का मौका देके गोवा सरकार ने गोवा और असम का जो डिस्टेंस था, जो हमारे बीच का जो ज्योग्राफिकल डिस्टेंस थे, इसको बहुत करीब लेके आया है. मैं गोवा पुलिस का सारे रिक्रूट कॉन्स्टेबल्स को, कैडेट्स को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं. गोंयचे मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विकसीत भारता वांगडा विकसीत गोंय करतना पुलिसांची सेवा नागरिकांक न्याय दिवपाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाची आसा अशें म्हळां. गोंय सुरक्षीत 5वेचार स्वच्छ दवरपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. पुलीस कॉन्स्टेबल हो पुलीस सेवेंतलो मुळावो घटक. तुमच्या प्रशिक्षणांतल्यान गोंयची न्याय वेवस्था आनीक घटमूट जातली असो विश्वास ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यान व्यक्त केलो. हम इस आसाम के पवित्र धरती पर मां कामाख्या के भूमि में लांछित फुरफुकन अकादमी में इंडिया रिजर्व बटालियन के 700 रिक्रूटेड कांस्टेबल, 569 द मेल कांस्टेबल और खास करके अपने 131 अपने बहन कांस्टेबलों को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या 3 राज्यांमदलो म्हादय उदकाचो वाद सुटावो जावपा खातीर स्थापन जाल्ल्या म्हादय लवादाक आतां 1 वर्साची मुजतवाड मेळ्ळ्या. हे विशींची अधिसुचोवणी केंद्रान जारी केल्या. 16 ऑगस्ट 2026 मेरेन आतां मुजतवाड दिल्या. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या 3 राज्यांमदलो उदकाचो वाद सुटावो जावपा खातीर नोव्हेंबर 2010 वर्सा म्हादय लवादाची स्थापना केल्ली. आंतरराज्य उदका वाद कायदो 1956 खाला म्हादय लवादाची स्थापना जाल्ली. 15 नोव्हेंबर 2013 मेरेन लवादाक निवाडो दिवपाचो आशिल्लो. ह्या मुजतींत निवाडो दिवप शक्य जावंक नाशिल्ल्या कारणान लवादाक मुजतवाड मेळ्ळ्या आनी आतां 16 ऑगस्ट 2026 मेरेन म्हादय लवादाची मुजत वाडयल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन आयज काँग्रेस हावसा कडल्यान पणजी आल्तिनो गोंय मुखेल वेंचणूक कार्यालयात धडक मोर्चा काडपाचो यत्न केलो. मात पुलिशेन तांकां आझाद मैदाना कडेन धाडयले आनी उपरांत ताब्यांत घेतले. मतदान वळेरेंत गुड्डुदिसाव जाता असो आरोप करीत काँग्रेसीन आयज हो धडक मोर्चा काडिल्लो. काँग्रेसीन काल दिल्लीत बोगस मतदार आनी मतदार वळेरींत फेरफार आशिल्ल्याचो आरोप केल्लो. बोगस मतदारांक मतदार वळेरींत घुसोवपाची प्रकरणां गोंयांतूय जाल्यांत असो आरोप करीत ह्या मोर्चान आयज गोंयांत नीट धरिल्लो. विरोधी पक्षाचे फुडारी राहुल गांधी आनी प्रदेशाध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचे सयत विरोधी खासदारांनी सोमारा काडिल्ल्या निशेध मोर्चाक पुलिसांनी आडयल्ल्या घडणुकेचो निशेध करपाच्या हेतान आयज गोंय काँग्रेस समितीन लेगीत गोंयच्या मुखेल वेंचणूक आयोगाच्या कार्यालयाचेर मोर्चा व्हरपाचो केल्लो. फाटल्या 2 म्हयन्यां सावन गोंय मुखेल वेंचणूक आयुक्त सरकारान नेमूंक नाशिल्लो. मात काल रातया भितर संजय गोयल हांकां अचकीत मुखेल वेंचणूक आयुक्त नेमपाचो आदेश भारतीय वेंचणूक आयोगान कसो कितें काडलो असो प्रस्न ह्या वेळार गोंय काँग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकार हांणी केला. ह्या मोर्चात विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव, आमदार एल्टन डिकोस्टा, काँग्रेस बायलां मोर्चाचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप तशेंच काँग्रेसीचे हेर कार्यकर्ते व्हड्या आंकड्यान हजर आशिल्ले. उपरांत ताब्यांत घेतिल्ल्या काँग्रेसीच्या ह्या फुडाऱ्यांक जामिनाचेर सोडले. हर घर तिरंगा मोहिमे खाला आयज मडगांवांत 2 कार्यावळी जाल्यो. पयल्या कार्यावळींत मडगांव पालिकेन मडगांवच्या पॉप्युलर विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यां वांगडा मडगांवांत प्रभात फेरी आयोजीत केल्ली. जाल्यार दुसरी कार्यावळ मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जाली. तातूंत मडगांवच्या 5 विद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांनी देशभक्तीची गितां सादर केलीं. मडगांव पालिकेन आयोजीत केल्ल्या प्रभात फेरयेंत विद्यार्थ्यांनी जय हिंद, भारत माता की जय अश्यो घोशणा दीत मडगांवच्या पालिका उद्यानाक फेरी मारली. ह्या वेळार से नो टू प्लास्टीक अश्यो घोशणा विद्यार्थ्यांनी दिल्यो. विद्यार्थ्यांक देशाच्या स्वातंत्र्याची म्हायती मेळची आनी तांचे मदीं देशप्रेम निर्माण जावचें हे खातीर ही प्रभात फेरी घडोवन हाडिल्ली अशें मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी सांगलें. उपरांत मडगांवच्या महिला नूतन ह्या शाळेंत चित्रकला सर्तीचें आयोजन केलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनान ह्या निमतान आयज देशभक्ती पंगड गीत गायन कार्यावळ दवरलेली. भाटिकाल मॉडल हायस्कूल, न्यू इरा हायस्कूल, पॉप्युलर हायस्कूल आनी डॉक्टर के.बी. हेडगेवार हायस्कूल ह्या मडगांवांतल्या तर वेर्णा हांगाच्या म्हालसा नारायणा विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या वेळार देशभक्तीची गितां सादर केलीं. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब उर्फ दयानंद बांदोडकार हांची आयज 52वी पुण्यतीथ. ह्या फाटभुंयेर आयज पणजे तांच्या पुतळ्याक मानेस्तांनी आर्गां ओंपलीं. पणजी मिरामार हांगा भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्या समाधीर सुरू आशिल्लें काम ह्या वर्साभरांत पुराय जातलें अशी माहिती ह्या वेळार सुदीन ढवळीकार हांणी दिली. मोगोचे फुडारी आनी गोंय राज्याची वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्या गोंयचे सर्वांगीण उदरगतीचे खरे शिल्पकार आशिल्ले अशें तांच्या पुतळ्याक आर्गां ओंपल्या उपरांत पत्रकारांक प्रतिक्रिया दितना म्हळें. शिक्षण, वेवसायीक महाविद्यालयां, उदकाचें धरण, कला अकादमी, गोंयचे उद्देग क्षेत्र तशेंच हेर मळार भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी केल्लें काम म्हत्वाचें आसा. गोंय प्रगतीचो खरो बुन्यादी फातर तांणी घालो अशें मत ह्या वेळार सुदीन ढवळीकार हांणी व्यक्त केलें. भाग्य विधाते भाऊसाहेब बांदोडकरांक विनम्र अभिवादन करता. आणि आज भाऊसाहेब बांदोडकर जे गोंयचे भाग्य विधाते, त्यांनी 17 वर्सां मोगो पक्ष स्थापन जाल्या नंतर पयलीं 12 वर्सां आणि त्यानंतर ताणी 17 वर्सां राज्य केलें आणि ताचे सगळे श्रेय हे भाऊसाहेब बांदोडकराक आसा. कारण शिक्षण क्षेत्रांत सबंद गोंयांत परिवर्तन केलें आणि गांवागांवांत शाळो उगडल्यो. पूण त्याच बरोबर साधारण 5 किलोमीटरच्या हातूंत एक हायस्कूल तयार केलें. गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी आयज दिल्लीत राष्ट्रीय सरचिटणीस बी.आर. संतोश हांची भेट घेतली. पक्षाच्यो जावपी कार्यावळी आनी संघटने संबंदी चर्चा जाल्ल्याची माहिती दामू नायक हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आयज सांजमेरेन आसामांतल्यान दिल्ली वतले. दिल्लीत वेगवेगळ्या फुडाऱ्यांक मेळून वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा करतली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी पक्षाचे फुडारी आनी खासदार अरुण सिंग आनी कार्यालयाचे सचिव अरुण पांडे हांची भेट घेतली. येत्या दिसांनी प्रदेश संघटनात्मक कार्यशाळा जातली आनी ह्या कार्यशाळे वांगडाच तांणी संघटनेच्या वावरा-विशीं भासाभास केली. फातोर्डेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाचेर फाल्यां AFC चॅम्पियन लिगाच्यो 2 फुटबॉल मॅची जातल्यो. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालया वतीन घेतिल्ल्या काणकोण तालुका पातळीवेल्या बॅडमिंटन स्पर्धेत बलराम निवासी विद्यालयान 14 वर्सां सकयल्या गटात विजेतेपद पटकायलें. तांणी तुडल हायस्कुलाक 2-1 फरकान हारयलें. तशेंच केपें तालुका आंतरराष्ट्रीय बॅडमिंटन स्पर्धेत कुडचडीच्या सर्वोदय एज्युकेशनल सोसायटी स्कूल आनी केपेंच्या पोप जॉन हायस्कुलान विजेतेपद पटकायलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 29.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत पावसाची नोंद 6.5 मिलीमीटर जाल्या आनी फुडलो सप्तकभर कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. अपघात जावपी ब्लॅक स्पॉट ना करपाच्या हेतान येरादारी खातें काम करता अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी सांगलां. पुलीस कॉन्स्टेबल हो पुलीस सेवेंतलो मुळावो घटक. ताच्या प्रशिक्षणांतल्यान गोंयची न्याय वेवस्था आनीक घटमूट जातली असो विश्वास मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. म्हादेल वादाक आतां मेळ्ळा 1 वर्साची मुजत वाड. फुडल्या सप्तकभर कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.
आहे